हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा. आणि आयज सकाळ फुडें ब्लॉग स्टार्ट केला. कित्याक म्हणल्यार आयज रक्षाबंधन, भयण भावाले पवित्र बंधन म्हणल्यार रक्षाबंधन. आणि अंशू यश दोगांय रेडी जाल्या राखी बांदपाक. आणि मागीर नणद सुद्दां येयल्ली राती मागीर मिस्टरा राखी बांदपा लागून. कित्याक ते गेली भावजेली बी भयणी आसा न्हू, तांकांय बेगीन वचपा जाय घरा कडेन. ती बी रावता राखी बांदपा लागून म्हणून आतां सकाळ फुडें बेगीन बांदून वयतली अशें म्हणून राती येयलेली ती. आता प्रोग्राम जातलो आमगे रक्षाबंधनाचो बारीकसो. स्टार्ट करता दाखयता.
वंश, अंशू, यश, सानवी, ऋतिक, रुई सगळ्या व्हडलो भाव ऋतिक. रक्षाबंधनाचो प्रोग्राम बारीकसो जालेलो आमगेलो आनी सगळ्या राखी बांदून बी जाली आमगे नणद बी जाली राखी बांदून जाली सगळ्यांनी आनी फोटोज व्हिडिओज बी मागीर येतले ते पळयात. तर आयज रक्षाबंधन म्हणून आमगेर आयज गोडशी करतलें हांव. कितें गोडशी करपाकूच जाय न्हू घरा सण आसतरी तशें कितें आसतरी रक्षाबंधनाक लागून हांवें आयज शेवयाची गोडशी करता म्हणून चिंतलें आनी आयज सगळ्यांगे आसतलेच कसले गोड स्वीट कितें डिश कितें आसतलो. शेवयाची खीरूय म्हणटा शेवयाची गोडशें म्हणटा तुमी जाय तशें समजून घेवपाचें. सोय आज पळय तें मिक्सचरा आयदनां काडून घेतल्या आनी म्हाजे कडेन वेलच्या पीठ केलेलें ना म्हणून हांव तितून डायरेक्ट थोडी वेलची घालतात. ताका रोसा वांगडा ताका टेस्ट येता. सगळ्या पयलीं एक तोप दवरला गरम करपा आनी तितून एक चमचभर तूप घालून घेता. काजू बी घालून घेता थोडी गरम करून घेता. काजू बी घालतरी तेच्या फाटल्यान थोडी मनुका घालता. एक 2 मिनटां मातशी परतून घेता. काजू बी हांगा परतून जाल्या मातश्यो आनी तेच तोपाक आतां आनी 1 चमचो तूप घालता. हांवें हांगा एक शेवयाची पाकीट घेतला तें गरम करून घेता पयलीं तुपां. शेवयो हांवें घालून घेतल्या तोपां गरम करपाक मातशी रेडी जशी जाली म्हणटरी मागीर हांव तितून नाल्लाचो रोस घालतलें आनी गोड. नाल्लाचो रोस हांवें हांगा काडून घेतला तो आतां शेवयो ज्यो गरम केल्या पळय तितून घालून घेता. हांगा गोडशी हांगा शिजपा आयला तर आतां हांव हेतून गोड घालून घेता. आनी आतां हें गोड घालून मातशें आनी मातशी 5 मिनटां शिजोवन घेतलें हांव आनी मागीर गॅस बंद करतलें. रांदून जालें म्हागेलें शेवया खीर कशी करपा दाखयलें तुमकां ह्या व्हिडिओंत आनी जेवण बसला. तर जेवणा आयज हांवें पापड शीत लोणचें चिटकी मिटकी भाजी मसुरे रोस आनी शेवयाची खीर. अंशून जे यशा बरोबर राखी बांदलेली पळय तें म्हागेले नंडेली चेडे आनी सुवणान मिस्टरा बरोबर राखी बांदलेली पळय तो म्हागेलो व्हडलो देर आनी एक देर आसा म्हाका
तो सकाळ फुडें तेगेले कामां वचपा जाता म्हणून तेका बेगीन जालें तेगे राखी बांदून तो म्हाका घेवपाक मेळना व्हिडिओ. आनी हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्राईब करा. चॅनलाची नवी आसल्यार सबस्क्राईब करपाक विसरनाकात. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.